नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात राष्ट्रीय खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या 7व्या आनी निमण्या पावण्या खातीरच्या मतदानाचो प्रचार निमण्या पावण्यार पावला. प्रचाराक फकत आनीक 2च दीस उरल्यात. 7 राज्यां आनी एका केंद्रशासीत प्रदेशा खातीर 57 लोकसभा सुवाती खातीर 1 जूनाक ह्या पावण्यार मतदान जातलें. ह्या पावण्यार 904 उमेदवार वेंचणुकेच्या आखाड्यांत आसात. राजकी पक्षाचे वडील फुडारी रॅली आनी रोड शोनी वांटेकार जावन मतदारांक मार्गदर्शन करीत आसात. बिहारांत भाजपाचे वडील फुडारी आनी संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग बिक्रमगंजांत कराकत मतदारसंघात तशेंच बक्सर आनी पटना साहिब लोकसभा मतदारसंघात भौशीक सभांनी वांटेकार जाल्यात. लोक जनशक्ती पक्षाचे रामविलास मुखेली चिराग पासवान चेनारीत ससाराम मतदारसंघात प्रचार सभेत मार्गदर्शन करतात. जाल्यार केंद्रीय मंत्री अमित शाह हांणी आयज उत्तर प्रदेशांत रॅली आनी रोड शोत वांटो घेतला. भाजपाक 5 पावण्याचेरूच 300 सुवाती मेळटल्यो आनी 6व्या आनी 7व्या पावण्यार धरून पक्षाक 400 वयर सुवाती मेळटल्यो असो दावो तांणी महाराजागंजांत रॅलीत मार्गदर्शन करतना केला. अमेरिका आसूं, युरोप आसूं वा जपान आसूं, आयज भारता कडेन सगळेच आदरान पळयतात अशें भाजपाचे वडील फुडारी तशेंच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. आयज अस्तंत बंगालांतल्या मथुरापुरांत वेंचणुकेच्या रॅलीत मार्गदर्शन करतना प्रधानमंत्री उलयताले. केंद्रांत भाजपाच्या फुडारपणा खाला NDA सरकाराक सत्तेर हाडपाक लोकांनी मतदान केल्ल्यान हें शक्य जालां अशेंय तांणी मुखार म्हळां. फाटल्या 10 वर्सांत आपल्या सरकारान केल्ल्या कामाची वळेरी सादर करतना तांणी केंद्र सरकारान फाटल्या 10 वर्सांत 4 कोटी गरीब लोकांक घरां दिल्यात, 12 कोटी वयर कुटुंबांक नळाच्या उदकाची जोडणी दिल्या, तेच परी दर एक गांवांत वीज पुरवण केल्या अशें सांगलें. आयज भारत संवसारांतली 5वी सगळ्यांत व्हडली अर्थवेवस्था जावन रोखडीच संवसारांतली 3री व्हडली अर्थवेवस्था जावपाचे वाटेर आसा अशी माहिती प्रधानमंत्र्यांनी आपणाल्या उलोवपांतल्यान दिली. भारत एक विकसीत राष्ट्र जावपाचे वाटेर आसा, तेच परी फुडल्या 5 वर्सांत भांगराळे भारत जावपा खातीर सरकार भर दिता अशेंय तांणी मुखार म्हळां. लोकसभा वेंचणुकेचें म्हत्व लोकांक पटोवन दितना प्रधानमंत्र्यांनी 2024 वर्साची ही लोकसभा वेंचणूक अद्वितीय आनी तोखेवपा सारकी आसा अशें म्हळां. ही वेंचणूक लोक स्वता लढयतात, तेच मुखार पावल उखलतात, कारण तांणी फाटल्या 10 वर्सांत उदरगतीचो प्रवास पळयला अशेंय प्रधानमंत्र्यांनी मुखार म्हळां. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी आयज आदले प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंग हांचे पुण्यतिथी निमतान दिल्लीच्या किसान घाटार तांकां फुलां अर्पण करून आर्गां ओंपलीं. राष्ट्रीय लोक दलाचे अध्यक्ष आनी चौधरी चरण सिंग हांचे नातू जयंत चौधरी हांणी किसान घाटार चौधरी चरण सिंग हांकां आर्गां ओंपलीं. संवसारीक भलायकी संघटनेच्या पालवान भारतान वखदां नियामक पद्दत आनीक घटमूट करपाक जाय, जे वरवीं सगळ्यांक उंचेल्या दर्जाच्या वैजकी उत्पादनां मेळूंक पावतलीं अशें केंद्रीय भलायकी सचीव अपूर्व चंद्र हांणी म्हळां. जिनिवांत 77व्या संवसारीक भलायकी सभेच्या अधिवेशनांत भलायकी सचीव अपूर्व चंद्र उलयताले. संवसारांतली सगळ्यांत व्हडली भलायकी आश्वासन येवजण आशिल्ल्या प्रधानमंत्री जन आरोग्य येवजणे वरवीं दर वर्सा 3 कोटी वयर लाभार्थ्यांक दर कुटुंबाक $6,000 अमेरिकन भलायकी सुरक्षा दिता अशेंय तांणी आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. भारतान 1,60,000 परस चड आयुश्मान भलायकी मंदिरां चालीक लावन सार्वत्रीक भलायकी सुरक्षेक चालना दिवपा खातीर लिव्ह लाँग इंडिया असो अर्थ दिला. फाटल्या दशकांत आवयच्या मरण प्रमाणांत म्हळ्यार MMR आनी अर्भक मरण दरांत म्हळ्यार IMR म्हत्वाचो उणाव दाखोवपी भारत SDGचे ध्येय साध्य करपाचे वाटेर आसा अशें सचीव अपूर्व चंद्र हांणी म्हळां. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड तांची घरकान्न डॉ. सुदेश धनखड हांचे वांगडा फाल्यां सावन उत्तराखंडाच्या भेटेर वचपाचे आसात. ते कैची धामांतल्या नीम करवली देवळाक भेट दितले. तशेंच उपराष्ट्रपती पंतनगरांतल्या गोविंद वल्लभ पंत शेतकी आनी तंत्रगिन्यान विद्यापिठाच्या प्राध्यापकांक मार्गदर्शन करतले. छत्तीसगडांतल्या बिजापूर जिल्ल्यांत आयज सुरक्षा दळा वांगडा जाल्ले चकमकींत 2 माओवाद्यांक सोंपयले. हातूंत एक बायल बंडखोराचोय आस्पाव आसा. ही चकमक आयज सकाळीं मद्देड वाठारांतल्या बड्डेपरा रानांत जाली. ह्या चकमकींत मरण आयिल्ले बायल नक्षलवाद्यां विरोधात 8 लाख रुपयांचें इनाम जाहीर केल्लें. पुलिसांनी 2 माओवाद्यांच्यो कुडी आनी शस्त्रां थळावेल्यान जप्त केल्यात. आनी इतल्यांत ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.